उण्या दर्जाचो खण म्हाल निर्यात करपा खातीर सरकारान लायिल्ली 50% एक्सपोर्ट ड्युटी कमी करपाची मागणी सांगेचो आमदार आनी समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायन केल्या. वाढयल्ली एक्सपोर्ट ड्युटी पयली आशिल्ली तशीच करची अशें तांचे म्हणणें. गोंयचो खण म्हाल सामको उण्या दर्जाचो आसा. देखून खण म्हालाची पावणी सुद्दां केली जाल्यार कितल्यो कंपनी हातून वांटेकार जातलो ह्या विशीं लेगीत दुबाव आशिल्ल्याचें फळदेसाय सांगता. गोंयान भितर प्रोड्यूस जाता तो सादारण ते 50-56 ग्रेडीचो आसता आनी आमकां बेनिफिकेशन प्लांट घालून तो रिकवरी कर म्हणटात ते म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटाची एक हें आसा की 62 ग्रेड आशिल्लो ओर आयर्न ओर हांगा जाय जो आमकां डॉमेस्टीक वापरपाक मेळटलो. सो गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया इज फोकसिंग ऑन युटिलायजींग द प्रोड्यूस्ड ओर इन इंडिया फॉर द लोकल सेल्फ कंजम्पशन. म्हणजे आमच्यो ज्यो इंडस्ट्री आसा तांकां मुबलक प्रमाणान आयर्न ओर मेळपाक जाय. आमचो ओर हो सादारण ते 50-56 आनी तो 62 ग्रेडीचो वचपाक शकना. म्हणून म्हजो पयलो मुद्दो आसलो की जी एक्सपोर्ट रेट डिस्करेज करपा खातीर जी सेंट्रल गव्हर्मेंटान 50% जे हें लायिल्लें आसा एक्सपोर्ट ड्युटी ती ताणी शिथील करची आनी पयली जशी 0% आशिल्ली ती हाडून दवरची जाणें करून गोंयचो ओर हो लोकल कंजम्पशना भितर वापराचो ना आनी तो ओर आमकां दुसऱ्या देशांनी धाडपाक मेळटलो जाणें करून आमचे एक्सपोर्ट वाडटले. ना जर जाय जाल्यार गोंयच्या ओर हो लोकल कंजप्शनाकय मेळचो ना आनी आमकां भायरय धाडपाक मेळचो ना अशी परिस्थिती आयज गोंयच्या ओराची जाल्ली आसा. म्हणून एक प्रमुख मागणी हांवें सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन केल्ली आसा युनियन मिनिस्टरा कडेन केल्ली आसा की ह्या ओर आसा पळय न्ही ताजी एक्सपोर्ट ड्युटी काडटी. कारण आमकां एक्सपोर्ट ड्युटी जर ना जर जाय जाल्यार आमकां एक बरें वॉटर वेज आसा आनी तो वायबल जाता.